बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 21 तारीख, सद्याकळाचो 20वो हप्तो, दीस शुक्रार. आम्ही सा पियूस दावो या पापसाहेबाचो उडास काडटां वा स्मरण आचरण करता. तर आता आयच्या वांजलाचेर आमी नियाळ करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्त, अध्याय 22 वळी 30 40 पर्यंत. जेजून साधुसेवांचें तोंड दांपयलें म्हूण आयकून फारिजेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखुच्या इराद्यान अशें सवाल केलें: मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अति व्हरतो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली: सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर, हो अति व्हरतो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरोय ताचे सारको, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या 2 उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रावाद्याचे उतर बांदून आसा. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. भवन आनी भणीनो, एक सादे सवाल ह्या नियाळाच्या सुरवातेक. जर आमचें सगळें क्रिस्ती जिवीत आमी एका शब्दान विवरसूचे जाल्यार तो शब्द खंयचो जावंक पुरो? 10 उपादेश गी? न्हय. आमच्या इगर्ज मातेंत आसचे 100 की वर्ते रुली रेग्रो गी? न्हय. हजारांनी बुकांनी बरोवन गेल्ली देवशास्त्र गी, थियोलॉजी गी? न्हय. बदलाक मोग, लव. ह्या मोगाक 2 डिरेक्शन आसा म्हणून जेजू सांगता. एक देवातय आनी एक पेल्यातय. अपवर्ड टुवर्ड्स गॉड अँड आउटवर्ड टुवर्ड्स आ नेबर. आयच्या वांजलांत जेजू म्हणटा: सगळ्या तुज्या काळजान, आत्म्यान, मनान सर्वेस्पराचो तुजो मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. हे 2 संबंध नातरले उपादेश न्हय, बदलाक ते मोगाचें एक जिवीत, 1 लायफ ऑफ लव. तर आता ह्या वांजलांतले हेर थोडे विशयी आमी गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. जेजू आतां जेरुसलेम प्रवेश घेतला ताणें. आमी जे कितें बागिवंत हप्त्यांत संभ्रमतांव तें घडीत. सो जेजू ऑलरेडी जेरुसलेमांत आसा आनी ताच्या जिविताचे निमाणे दीस वा घडयो तो मेस्ते आसा. जेजूक परत्यान तवळचे धार्मीक मुखेली सवालां करते आसात. पयलें ताची पदवी ते सवाल करतात. उपरांत सिजाराक वा रायाक, तवळचो राय सीझर, रायाक तिरवो बांदिजेगी नांगी म्हणून फारिजीव आनी हेरोदियाच्या पाडतीचे सांगाता येवन सवाल करतात. उपरांत साधुसेव येवन पुनर्जीवनपणा उपरांत पुनर्जीवनपणा विशयन सवाल करतात आनी जेजू ह्या सगळ्याकी जाप दिता. आतां फारिजीव सांगाता येतात आनी तांचे मदलो एकलो लॉयर वा जे कितें धर्मशास्त्र आसलें तातूंत शिकोवन जोडलेलो एक्सपर्ट आसलो तो मुखार येता आनी म्हणटा: नियमशास्त्राचो अति व्हरतो उपादेश खंयचो मेस्त्री? आनी
मातेव आमकां स्पश्ट सांगता की जेजून साधुसेवांचें तोंड दांपयलें म्हूण आयकून फारिजेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारकुंच्या इराद्यान सवाल केले. सो साधुसेवांचें तोंड जेजून कशें दांपयल्लें ते पुनर्जिवंतपणा विशयंत सवाल करूंक आयिल्ले. सो जेजून तांकां जाप दिली सारकी. आतां तांचें तोंड दांपयलें म्हूण आयकून आतां हो एकलो धर्मशास्त्रांत एक्सपर्ट आसो जेजूक पारकुंच्या इराद्यान मुखार येवन सवाल करता. पळय मुखार भोवन निबडिनो, ते जेजू लागीं खंयचें ते जेजू लागीं एक लिस्ट इसारन येवंक नात. बदलाक उपादेसा पैकी एक असो खंयचो म्हणी जेजू विंचोवन करता घेवन पारकूंक आयल्यात ते. हो उपादेस नाका, हो उपादेस पाळा म्हूण जेजूकाय सांगता गे म्हूण पारकूंक आयल्यात ते. भोवन निबडिनो, जेजूच्या काळार ह्या जुदेव मुखेल्यांनी जायते रुली रेगरो उपादेस अस्तित्वाक हाडले. सो तांचें क्वेश्चन, ह्या सोर उपादेसा पैकी श्रेष्ठ खंयचो? पूण जेजू येस ऑर नो म्हणच्या की तो ह्या सवालाच्या सेंटराक येता, स्ट्रेट टू द हार्ट. तर आतां प्रमुख 3 विशयी आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पळया, जेजू सुरवात पळया. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पर असो तुज्या देवाचो मोग कर. सगळ्या तुज्या. जेजू म्हणना की देवाचो इल्लो मोग कर ना, तुका टायम आसतना मोग कर ना. जेजू म्हणना की आयताराचो एक वेळ 1 घंटो दिल्यार पुरो आनी सांजेचे एक 10-15 मिनटां दिल्यार पुरो ना. जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान, ऑल युअर हार्ट, ऑल युअर सोल, ऑल युअर माइंड. म्हळ्यार अर्थ कितें? देवाक तुज्या जिविताचो एक कंपार्टमेंट जावंक सोडनाका. बदलाक तो तुज्या जिविताचो केंद्र जावं दी. लेट हिम बी द सेंटर ऑफ युअर लायफ. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, पयलो उपादेस केवल देवाचो वा देवाचेर पातयेणी दवर म्हूण न्ही, बिलीव इन गॉड म्हूण न्ही. बदलाक लव गॉड, देवाचो मोग कर. आनी मोग म्हळ्यार केवल एक इमोशन न्ही, बोगाप न्ही. देवाचो मोग करचें म्हळ्यार ताचेर पातयेवचें, ताका विधेय जावचें, ताका सोदचें, तुज्या हर एका डिसिजनांत ताका केंद्र करचें. जिवीत कश्ट जाल्यारय ताका प्रामाणीक रावचें. भोवन निबडिनो, आमी देवाचो मोग करता म्हूण सांगयत, पूण आमचें टेस्ट जावचें आमी खंयचें जिवितांत विंचतांव गे म्हूण. म्हज्या जिवितांत कोण प्रमुख स्थान घेता? पयशे गी, म्हजें काम गी, म्हजें सूख गी, म्हजें सक्सेस गी, म्हजें रेप्युटेशन गी, म्हजें एंटरटेनमेंट गी वा देव? जेजू म्हणटा खंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. आमचें काळीज केदाळे आमच्या दिर्व्या फाटल्यान धांवता. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, म्हज्या काळजान आज कोणाक प्रमुख स्थान दिलां हें सवाल गरजेचें जाता. पयलो विशय. दुसरो विशय, जेजू म्हणटा पळय उपरांत, तो प्रथम उपादेस, दुसरोय ताचे सारको, तूं जो करताय तुजो तुज्या पेल्याचो मोग कर. अँड ए सेकंड इज लायक इट, यू शॅल लव युअर नेबर एज युअर सेल्फ. दुसरोय ताचे सारको म्हणटा जेजू, लायक इट. सो तो एक सपरेट उपादेस न्ही, बदलाक ताचे सारको. हांवें सांगूंक जायना की हांव देवाचो मोग करता पूण लोकांचो मोग करिना, भाऊ भयणीचो मोग करिना ना. जेजू लागीं म्हाका बरो गूंड संबंद आसा
पूण म्हज्या भावाक भयणीक हांव बोगसूंक तयार ना, आमी सांगूंक जायना तशें. हांव पवित्र येवकरिस्ताचो मोग करतां पूण दुबळ्यांचो द्वेश करतां ना. जेजू देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग एकामेकाक संबंद हाडटा. त्या देखून जो हांव आपणाच्या पयल्या पत्रान म्हणटा, जो कोण देवाचो मोग करता तो ताच्या भावाचोय मोग करता, भयणीचोय मोग करता. सो आमचो भावार्थ केवळ इगर्जे भितर परीक्षा जावचो न्हय. आमच्या भावार्थाची परीक्षा जाता आमच्या घरांत, आमच्या संबंधांत, आमच्या रिलेशनशिपांत. जो कोण आमकां इरिटेट करता ताचे थंय, कोण आमचे वट्टूक डिसएग्री जाता ताचे वट्टूक, कोण आमकां दुखयता ताचे वट्टूक, कोणाक आमची गरज आसा ताचे वट्टूक. केन्ना म्हजे हांव एकलो घेता आनी ताका पाटी दिवंक जायना ताचे वट्टूक म्हज्या मोगाची परीक्षा जाता. आमकां कोण एप्रिशिएट करता तांचो मोग करूंक सुलाभ. रियल टेस्ट खंयचें की म्हळ्यार म्हाका द्वेश करतल्या मनशाचो हांवें मोग करीत गी, म्हाका कश्ट म्हूण भोगच्या मनशाचो मोग करीत गी, ताका हांवें बोगसूं गी, ताका हांवें आयकूं गी, ताचे सांगात हांवें सोंसणीकाय सांबाळयत गी, हांवें खबरो करचे रावयत गी. दुबळ्यांक, अस्कत्यांक आनी मलगड्यांक आनी सांडून गेल्ल्यांक डिग्निटी हांवें पाटी दिवयत गी. हांगसर क्रिस्ती मोग रियल जाता. तिसरो मुगाळ भाऊ आनी भयणीनो, जेजू म्हणटा पळया, ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रावधानाचें उतर बांदून आसा. ऑन दीज 2 commandments डिपेंड ऑल द लॉ एंड द प्रॉफिट्स. तर मुगाळ भाऊ आनी भयणीनो, जेजू हाच्या पयलें कितें आयलां वा सांगलां तें सकट नास करूंक येवंक ना. बदलाक त्या सगळ्याचें केंद्र कितें म्हूण जेजू आमकां सांगयता. उपादेश जावं दी, प्रावधानाची बरोवपां जावं दी वा शिकोवण जावं दी, ताचो केंद्र आनी शेवट आसा देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आतां 10 उपादेश तुमी घेया. कित्याक आमी सोरी नजो? कित्याक म्हळ्यार आमी आमच्या पेल्याचो मोग करता. कित्याक आमी फोटसाक सांगो नजो? कित्याक म्हळ्यार आमी स्वताचो आनी हेरांक गौरव दिवच्याचो मोग करता. कित्याक आमी प्रद्वार आदारी नजो? कित्याक म्हळ्यार जर तूं मोग करताय जाल्यार मोग प्रामाणीक आनी एकल्या फाटल्यान धांवना. कित्याक आमी आवय बापायचो मोग करीचे वा तांकां गौरव दिचे? कित्याक म्हळ्यार कोणाक आमी आमचे दिनवसनी फावो गे, कोणें आमच्या येदोळच्या ह्या प्रगतेक कारण जालां गे, तांकां रेस्पेक्ट दिवचे आनी तें आमकां मोग शिकयता. कित्याक आमी देवाक आराधन करीचे? कित्याक म्हळ्यार आमचें सगळें काळीज, आमचें एटेन्शन देवाक फावो. सो हरियेकी मोगांत सांगता येता. त्या देखून सांत पावलो रोमान घरांक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा, लव डज नो रॉंग टू अ नेबर, therefore love is the fulfillment of the law. मोग पेल्या केदेंकच बाधा करिना. धर्मशास्त्राचो शेवटूच मोग जावन आसा म्हणटा सांत पावलो रोमाकारांक बरोवन. त्या देखून मोगाळ भाऊ आनी भयणीनो, हांवें कितें म्हज्या जिवितांत उण्याक करियेत, मिनिमम हांवें कित्याक करियेत, हें जेजून वा आमी विचारचें सवाल न्ही. बदलाक आमी विचारूंक जाय, हांवें कितलो चड आनी चड मोग करियेत, हांवें कितलो चड आनी चड मोग करियेत. हांवें टेक्निकली जावन कितले रुली रेग्रो पाळल्यात म्हणचे सवाल न्ही. बदलाक सवाल हें की हांव जेजू बरी चड आनी चड जालां गे, जेजू बरी म्हजें सारकें आसा गे, म्हजें रूप आसा गे. तर मुखार भाऊ आनी भयणीनो, आयचो वांजेल प्रॅक्टिकल करया आमी. हर एका दिसाच्या आखरेक हांवें मागलां गे म्हूण मात्र विचारल्यार पावना. बदलाक म्हजें मागणें म्हाका चड आनी चड मोगाचो व्यक्ती जावन बदलूंक शकलां गे. हांवें मिसान भाग घेतला गे म्हूण मात्र विचारिनाका. बदलाक जे मीस हांव भाग घेतां तें म्हाका चड आनी चड दयाळायेचो करता गे.
हांवें तेर्स मुळागी म्हूण मात्र विचारी नाका, बदलाक हांव म्हज्या कुटुंबांत चड आनी चड सुस्नीक जातांगी. भोवन न्ही बडिनो, हांवें जायते धार्मीक रुली रेगरो पाळयेत, पूण तितल्याच माबान म्हजें काळीज आनीकी फातरा परी घट जावन उरयेत. न्ही नीज मागणें आमी करता जाल्यार तें खंडीत आमकां मागण्याचें मनीस करता. नीज आराधन आमकां केदाळाय सेवेक आपोवन व्हरता. वय जेजू संगी आमकां नीज मिलाकात जाल्या जाल्यार आमकां चड आनी चड मागोवंक कारण जाता. तर म्हजे पेलो कोण म्हणून जेजू एकल्याक बोट दाखयना. तो पेलो म्हज्या कुटुंबांत कोण म्हाका इरिटेट करता तो जावं पुरो, म्हज्या कामाच्या जाग्यार कोण म्हजे वट्टू डिसएग्री जाता तो जावं पुरो, जे कोणें म्हाका दूख येयलां तो जावं पुरो, एक परकी मनीस, एक दुबळो मनीस, एक एकसुरो मनीस, एकलो मायग्रंट, एक जैलंतासो, एक पिडेस्त, जे कोण हांवें सांगलें ओपवना तसलोय जावं पुरो. आनी थोडे पोटी आमचो पेलो जे कोणा लागीं आमी सदांय जियेता पळय आनी कोणाक म्हाका लायक ना पळय तोय जावं पावता. कित्याक आमकां ताचे विकनेस कळीत आसा, तांचे हॅबिट्स कळीत आसा आनी ते आमकां इरिटेट करता. भोवन न्ही बडिनो, असल्या संदर्भार आमचो मोग ऑथेंटीक जाता, खरो जाता. इगर्जेंत मोग करूंक सुलाभ, पूण घरांत मोग करूंक, कामाच्या जाग्यार मोग करूंक, तर आमी मोगाचे मनीस जावंक जाय. आज आमी पापा पियूस दावो हाचें स्मरण करता. तो एक पाप साहेब जावन मोगा विशयेन ताणें शिकयलें मात्र न्ही, तो एक मोगाचो मनीस जाल्लो. आनी आज आमी परत्यान येवकरिस्त सेवूंक अवकाश आसा जाल्यार दुसऱ्यान ल्हाना भुरग्यांक येवकरिस्त सेवोंक अवकाश आसा जाल्यार हें ह्या पाप साहेब जयंती. येवकरिस्ताचो विशेष मोग ताका आसलो आनी मात्र न्ही, तो मोग केवळ येवकरिस्ताक सीमीत नासतना येवकरिस्ता भायर दाखोवंक ताणें आपोवणें दिल्लें. तर ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी मोगाचे आपोतसोल जावंक, येवकरिस्ता भशेन आमकांच मोगांत आनी सेवेन मोडूंक जायसो आदार आतां किर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळता. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळता. अशें म्हणून सर्वेस्परान सोडयल्यांत ती, दुस्मनाच्या हातांतली निवारल्यांत ती. उदेंती आनी अस्तंती, उत्तरे आनी दक्षिणे म्हूण पयशिल्या गांवांतावन एकठांय केल्यांत ती. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळता. थोडी मरुभुमींत, थोडी अरण्यांत हेणे तेणे भोंवतली आनी वस्ती करूंक जाता तसल्या शारांनी वाट तांकां मेळोवंक नातली. बुकेन आनी तानेन ती वळवळताली आनी जीव सोडूंक ती तयार जाल्ली. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळता. तेन्ना तांच्या गरजे अकंताक सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या संकश्टांतली ताणें तांकां निवारली आनी वस्ती करूंक जाता तसल्या शारांत पावसर नीट वाटेन ताणें तांकां चलोवन व्हेली. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळता. ताच्या मोगा पासत मनशा खातीर ताणें केल्यांत त्या विजमिता पासत तांणी सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो, कित्याक ताणें तेल्या आत्म्याक तो दादोशी करता, बुकेल्ल्यांक बऱ्या वस्तूंनी तो भरता. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर सुनील मिनेझस कर्मेलीत, कॅलन जोशवा डिसूजा तोडंबिला बंटवळ टावन, जॉर्डन फियोडोर लोबो शार्जा टावन, श्वेत लसरादो अंजलोर मंगळूर टावन, फ्रांसिस कोलासो अहमदाबाद टावन, जॉर्ज सेबॅस्टिन
जॉर्जियातावन, वानिता वाज जेकब कंकनाडे मंगळूरतावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता रिचर्ड डिसोजा अड्डूर मंगळूर देवदिन जाल्ल्या हाका सर्वीस पर देव सस्नेक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. त्या सांगता ऑस्टिन आनी मर्लिन क्रास्ता शार्जतावन काजार दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. भोवन बिडण्यो येवच्या वर्साची बायबल डायरी तयार जाता आसता. हाका पेज स्पॉन्सर करूंक दया करून विसर नाकात. हांव सदांय तुमचे लागीं सांगते आसा. त्या देखून बेगीनच तुमचो विवर पेज स्पॉन्सराचे डिटेल्स म्हाका व्हॉट्सअप करा. 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.